सिरियल किलर महानंद नायकाची 21 दिसांच्या फल्लोचेर बिरेस्तारा कोलवाळ बंदखणींतल्यान सुटका जाल्या. बंदखण प्रशासना कडल्यान फल्लो मंजूर जाल्ल्यान बिरेस्तारा 15 जूनाक सांजे महानंदाक भायर सोडलो. बंदखण प्रशासनाच्या ह्या निर्णयाचेर समाज वावुरपी तारा केरकारान तिडक उक्तायल्या. महानंदान अशें कसलें म्हान काम केलां म्हूण ताका भायर काडला? ताराचो सरकाराक थेट प्रस्न. 1994 ते 2009 मेरेनच्या काळांत महानंद नायकाचे 16 चलयांचो गळो आवळून खून केल्ल्याचो आरोप आसा. 14 वर्सां बंदखणींत उरलो म्हूण ताची वागणूक बरी जाता? तो भायर येवन परत खून करचो ना हाची शाश्वती कोण दितलो? बायलां भुरग्यांनी भिवन दीस काडप काय सरकार तांकां सेक्युरिटी दितले? अशा प्रस्नांचो भडीमार तारा केरकारान केला. आयकात ताराक. ह्या महानंदान कांय न्हू म्हटल्यार 16-17 चेडवांक त्यांच्याच दुपट्टान त्यांचो गळो आवळून त्यांचो खून केल्लो आसा. आनी एक कोण तरी विक्टीम आसली तेणें तेजी कंप्लेंट केली म्हणून हे 16 हे तेजे, तरी सुद्दां तो इतलो चतूर की पुलिसांक तेणें सामकें पिशान काडून इतलें तेणें मिसगायड करून ते 3 हितून तो एक्यूज म्हणून मेळ्ळो. आतां तेका कितें म्हटल्यार इतल्या वर्सांनी तेका पॅरलाचेर भायर काडला. लास्ट टायमारूय तेका पॅरलाचेर भायर काडटा तेन्ना आमी हांवें ऑब्जेक्शन हाडलेलें आनी विक्टिमानूय सांगलें की आपल्याक तेजी भिरांत दिसता आनी तुमी तेका धाडूं ना. आनी लास्ट टायमार तेका पॅरलाचेर भायर काडटना शुअरिटी 1 लाख रुपया दवरलेलो, 1 लाख रुपया दवरले आनी आतां तेजी शुअरिटी फक्त 10,000 रुपया. आनी त्या फादरान ते भरल्या. म्हाका तुमकां एक सांगीन दिसता, ह्या असल्या चतूर खुनी मनशाक तुमी 21 दिसाचे पॅरलाचेर काडटा, कितें अशें बरें केलां म्हणून? तुमच्या जेलीन तो बरो रावतलो कित्याक ताका खबर आहा थंय बरें रावना जाल्यार भायर कसो सरतलो. ताका लागून आतां सगळीं जाणां स्कॅड जाता. एका 21 दीस भायर सोडटा, पुलीस हेजेर लक्ष दवरता. पुलिसांक हरशींच काम कितलें पडलेलें आसा. पयलींच की प्रत्येक पुलीस स्टेशनाचेर स्ट्रेंथ ना, पुलीस स्टेशनाचेर PSI कमी आसा, स्टाफ कमी आसा. ह्या हेतून तुमी आनी महानंदाचे हाडून त्या पुलिसाचेर तेजेर लक्ष दवरपाचें म्हणून सांगता. आमचें फूल ऑब्जेक्शन आसा. 21 दिसां तुमी दिला ते कॅन्सल करपाचें, तेका एक 8 दीस दवरा पुरो, धाडात तेका भितूर, गरज ना तेका भायर भोंवडोवपाचें. तेणें कितें व्हडली आरत ओळपा सारकें तेणें कांय करूंक ना. आरत ओळपा सारकें आनी आमच्या गोंयचें नांव बरें व्हडलें केलां अशें बी ना. तेणें इतलें आमकां सकयल पातळीचेर हाडून उडयलें की अशें तेजे क्रायम पेट्रोलाचेर सुद्दां सोनीचेर तेजो हें चल्लेलो, शो चल्लेलो तेजो, कसो रितीन तो बायलांक मारतालो म्हणून. म्हणून चिंतात तुमी, आमकां जाय तेजे पळय 21 दीस केल्या ते कमी करा. आमी बंदखाणीचे IG आसा तांकां हांवें लेटर केला आनी कॉपी टू आमी डीजीक दिला. पुलिसांनी आतां तेंचेर कशें म्हणून लक्ष दवरपाचें म्हाका तुमकां सांगा. हरशींच आमचे इतले क्रायम वाडलेले आसा, खंय पळोवपाचें तेंच्यांनी? स्ट्रेंथ म्हणटा तो प्रत्येक पुलीस स्टेशनार कमी जाल्लो आसा आनी कितें करपाचें? आमचे चीफ मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट आहा, तुका बायलांक लागून तूं कितें करता जायत ह्या मनशाचे दीस कमी कर. 8 दिसां पुरो, 21 दीस ताका भायर दवरपाची गरज ना. डिलन रॉड्रिगेज, श्वेता गांवकर आनी शिवानी सांगेलकार.